नमस्कार, हांव कार्मिना बारबोजा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। सगोट गोंयकारांक धोको बसपाची एक घडणी उक्ती जाल्या। गोंयच्या काँग्रेस पक्षान आनी एक्टिव्हिस्ट स्वप्नीश सल्लेकारान गोंयचो मुखेल सेक्रेटार पुनीत कुमार गोयला कायद्या आड बांदलेलो एक बंगलो विकतो घेतला तो उजवाडा हाडलो। आल्दोना गांवांत शेताचे जमनीचेर सेक्शन 17/2 हाच्या काल येवपी सर्वे नंबर 36/1 जाग्यार मुखेल सेक्रेटारान हो कायद्या आड बांदलेलो बंगलो 2,30,100 लाख रुपयांक विकतो घेतलो। हो बंगलो 2016 वर्सा बांदलेलो आनी ताचे सेल डीड मे 2024 वर्सा केलोले। सरकाराचे आत भ्रष्टाचारान आसात देखून टीसीपी मंत्री विश्वजीत राणेन ताका कसलीच अडचण उबी करूंक ना देखून एक्टिव्हिस्टांनी सरकाराची आनी टीसीपी मंत्र्याची खोर टिका केली। एक अशी क्युरियस केस मेळ्ळी प्रॉपर्टी डिलिंगाची आल्दोना हळदण्या आमच्या ॲडव्होकेट कार्लोस आल्वारेस फरेराच्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतली। ही क्युरियस केस ह्या कारणाक लागून आहा इश्टानो, कित्याक तर गोंयचो चीफ सेक्रेटरी जो आसा बाब पुनीत कुमार गोयल हाणें ही प्रॉपर्टी परचेस केला आनी कितल्यान 2,60 लाख। कितें प्रॉपर्टी ती पळोवन घेवया इश्टानो, हे पळया। द डीड ऑफ सेल इज डेटेड 18/5/2024 म्हटल्यार 18 मे 2024 ही सेल डीड रजिस्टर जाला। ही सेल डीड केला, रजिस्टर मागीर जाला, ही सेल डीड केला। विकपी कोण? सिरिल फिलिप मेंडोन्सा। पूण तेणी स्वता विकूंक ना, इवन दो तो ओनर, पूण तेणी पॉवर ऑफ एटर्नी बाब डॉमिनिक आल्फोन्सो म्हणून ह्या मनशाक दिली आनी तेणी सेल डीड एक्झिक्यूट केली। कोणा कडेन? बाब पुनीत कुमार गोयल। बाब पुनीत कुमार गोयल आमचो गोंयचो चीफ सेक्रेटरी। आता फुडें पळोवया प्रॉपर्टी खंय आहा ती। इश्टानो हे पळोवचें, प्रॉपर्टी आल्दोना सर्वे नंबर 36/1 एरिया 1,875 स्क्वेअर मिटर्स। इश्टाक खंय रेगुलेट आहा म्हटल्यार दर्यो, वेस्टाक दर्यो, वेस्टाक रस्तो, नॉर्थाक रस्तो आनी सावथाक दुसरी प्रॉपर्टी आहा। सो इश्टानो 1,875 स्क्वेअर मिटर जाग्याक 2,60 लाख। फुडें पळोवया झोन कितें तो। आमी मातशें सोद लावपाक गेले म्हटले 2,60 लाखान कितें म्हणो घेतला पळोवया तरी। खंय जाल्यार शेत जमीन, पॅडी फील्ड। अरे म्हटलं पॅडी फिल्डाक 2,60 लाख कोण पे करतलो? शेतकार काय इतले एफोर्ड करू शकचेले ना? म्हणून मातसो म्हटलं आनीक मातसो सोद लावया की एक्चुअल भानगड कितें ती। सो तितून आमी पळय जाल्यार आमकां हें मेळ्ळें, इवन दो झोनिंगान शेत जमीन ती, पूण थंय पळय जाल्यार आमचो रिवर फेसींग बंगलो आसा। ह्यो करंट इमेज गुगल अर्थाची, म्हटल्यार सद्याक आयच्या दिसाक थंय एक बंगलो आसा। आतां हो बंगलो केन्ना येयलो तें पळोवया। आमी मातशे फाटल्यान गेले सोदपाक, फेब्रुवारी 2024 बंगलो आसा थंय। सोदीत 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 फाटल्यान गेले, पळय जाल्यार जानेवारी 2016 थंयसर कांय ना। मागीर ऑक्टोबर 2016 थंय बारीक बारीक कन्स्ट्रक्शन येवपाक लागलें। सो हितूंतल्यान इश्टान आमी सेफली सांगू शकता की इवन दो थंयसर झोनिंग पॅडीफील्ड लागलेले, म्हटल्यार एज पर RP 2021 थंयसर डेव्हलपमेंट पोटेन्शियल नाहलेले, तरी ते बाब मेंडोन्सान थंयसर इनलिगल बंगलो बांदलो 2016 इनलिगल बंगलो बांदलो। आनी आतां मे म्हयन्यान ते मेंडोन्सा बाबान तो बंगलो आनी तो जागो 1,875 1,875 स्क्वेअर मिटर जाग्या सकट आमचे चीफ सेक्रेटरी बाबा गोयल हेका चीफ सेक्रेटरीक विकलो, पुनीत कुमार गोयलाक। गोंयच्या काँग्रेस पक्षाचो प्रेसिडेंट अमित पाटकार, आमदार कार्लोस आल्वारेस फेरेरा आनी मेज कारभारी तशेंच वांगडी आल्दोना कायद्या आड बांदलेलो बंगलो विकतो घेतलेल्या गोंयच्या मुखेल सेक्रेटराक घेराव घालूंक वचपाचे वाटेर आसतना बुधवारा दीस तांकां सेक्रेटरिएटाच्या मुखेल दारवंट्या कडेन आडायले। आल्दोना गांवांत
शेताचे जमनीचेर सेक्शन 17/2 आच्याकाल येवपी सर्वे नंबर 36/1 जाग्यार कायद्या आड बांदलेलो बंगलो गोंयचो मुखेल सेक्रेटार पुनीत कुमार गोयलान विकतो घेतला म्हणटात अशी खबर स्वप्नील सल्लेकारान उजवाडा हाडली. जाण वयता हां बऱ्या 5 जाण कोण ते 5 जाण डेलिगेशन आम्ही सरंगडात वयता आम्ही आमदारात वयता एक कोण येयल्या तितके येता सगळे जाण आहा तितके आमचे ऑफिस बेरर आहा सगळे ऑफिस बेरर आमच्या पेक्षा चड तुम्ही आमर भिता आमकां भिता तू आमच्या हातीन कितें चेक कर आणि धाड मरे कित्याक सोडला तू 5 जाण कित्याक 5 जाण कित्याक बाकीच्या रायटाचे कितें जे कोणाक सेक्रेटरिएटान वचपाक जाय तांचे रायटाचे कितें तांच्या हक्काचे कितें सेक्रेटरिएट म्हणटा कितें रे अरे हे आमचे देऊळ मरे संविधानाचे आमकां जे आडयता पळय आमच्या भुरग्यां खातीर करता तुमच्या फिकरा खातीर हाडायता कित्याक रे कितें हांगा सेक्शन लायला कसले रेस मागस दोंगल्लेची देंवतीर 5 स्टार आणि 4 स्टार हॉटेलां उबारूंक सुचोवणी केल्या देखून रेस मागस गांवच्या लोकांच्या मनांनी हुस्को आनी भिरांत उप्रासल्या. प्रोजेक्टाक तेंको दिवपी इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाचे जमातीन तांची कसलीच येवजण ना म्हूण उद्योगाचे खात्यान सांगलें. हो प्रोजेक्ट कोल देंवतेचेर उबो जाता ताका रस्तो ना आनी उत्तरी वाटेन नेवीच्या वाठाराची शीम आसा जाका लागून सुरक्षेक भिरांत आसा. ओस्तोमते वाटेन रेस मागोस किल्लो आसा आनी दक्षिण वाटेन मांदोवीची न्हंय आनी लोकांची वस्ती आसा. Architect Tulio D'Souza, who filed an objection against the project, pointed before the Industries Department at a hearing said that no representative of the Investment Promotion Board or the company Spark Healthline Private Limited was present. Although the IPB said the property was purchased after its approval, Tulio said the property was purchased in 2005. रेज मागूस एक प्रोजेक्ट जो हिल कटिंग चल्ला न्ही तो एक प्रोजेक्ट DLFाचो. आता जे आमचे हियरिंग चल्ला ते दॅट इज अनदर प्रोजेक्ट. दॅट इज अ प्रोजेक्ट ऑफ स्पार्क हेल्थलायन प्रायवेट लिमिटेड बीइंग अप्रूव्ड थ्रू द इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड. नाव इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड म्हणजे कितें? इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड म्हणजे गव्हर्मेंट एक अप्रुवल दिता ताका इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन एरिया म्हणून डिक्लेअर करता नोटिफाय करता आनी मागीर ताका कसल्याच अप्रुवलाची गरज ना. सो आमचो जेन्ना हेजेर निशेध आसलो आमचो जेन्ना आमी तेजेर ऑब्जेक्शन फायल केलें हें प्रोक्लेमेशन गव्हर्मेंटाचे न्यूजपेपरार आयिल्लें जून म्हयन्यात आनी आमी ताचेर ऑब्जेक्शन फायल केलें. गव्हर्मेंटान आमकां एक लेटर धाडलें थ्रू द डेप्युटी डायरेक्टर ऑफ इंडस्ट्रीज कॉलिंग फॉर हियरिंग. सो हियरिंगा दिसा आमी गेले. आमचो ब्लॉक प्रेसिडेंट अतुल नायक, आमचो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट विरेंद्र शिरोडकर, तशेंच आमचे ते वाठारांतले जे फिशरमॅन लोक ते सगळे फिशींग कम्युनिटी चडशी आनी दुसरे लोक आयले इन्क्लुडींग तेंचो वॉर्ड मेंबर झेवियर. आनी आमी सगळे त्या ऑफिसरा म्हऱ्यान मांडले. पूण ऑफिसर कितें म्हणपाक लागली आमकां की आपणाक कसलोच पावर ना नायदर टू गीव इन्फॉर्मेशन नॉट टू आन्सर युअर क्वेरीज. आय तुमी बसल्यार कित्याक तर यू कॉल समबडी फ्रॉम द इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड. शी ट्रायड टू कॉल बट दे वर नॉट विलिंग टू कम. So we asked for another date of hearing. But in the meanwhile, जे मुद्दे मेन मुद्दे पळय आशिल्ले ते आमी तिच्या मुखार मांडले. ते मेन मुद्दे कितें आसा? एक जो प्लॉट 31-32 स्क्वेअर मिटर जो तेणी डिक्लेअर केला हेजेर प्रोक्लेमेशनाचेर ऑन द एडवर्टिजमेंट तो जवळ जवळ फुली नो डेव्हलपमेंट स्लोप दोंगर तो कळ्ळें. त्या दोंगराक एक्सेसूच ना, ताका रोडूच ना. आनी हांवें ताका एक प्रश्न विचारलो येदो व्हडलो प्रोजेक्ट तुमी एक प्रपोज करता जाल्यार त्या प्रोजेक्टाचो आराखडो तेजो प्लॅन खंय आसा? आमकां धाकटो एक घराचें एक्सटेंशन करतलो टॉयलेट करतलो जाल्यार प्लॅन काडचो पडटा. ते म्हणपाक आमचे कडेन प्लॅन कांय ना. कित्याक हांवें म्हणलें RTIन थोडें इन्फॉर्मेशन मागयल्लें तेन्ना थंय प्लॅन कांयच दिसूंक ना म्हाका. दुसरें थंय मांडोवी रिवर लागता ताका CRZ लागता. ताका विचारलें CRZाचें कितें परमिशन? तें म्हणटा आमकां कांयच खबर ना. आनी CRZ कोणाक ते सामान्य मनशांक जो बाबडो आपणाचो फिशरमॅन आपणाचो धाकटें घर बांदतलो ताका घर बांदपाक मेळना.
आमी विचारले ताका ऑन द इस्टर्न सायड ताका फोर्ट रेजमागूस आसा, ते आर्किओलॉजिकल सायट, तेजो बफर झोन आसता. ना, आमकां कांय खबर ना. ऑन द बॅक सायड ऑफ दॅट प्रोजेक्ट, द रियर बाउंड्री ऑफ दॅट प्रोजेक्ट, सो दे वर नॉट एबल टू आन्सर एनी ऑफ दीस प्रिलिमिनरी वीच वर द मेन. तेजे मागीर खूब आनीक ऑब्जेक्शनां हाडलीं. आमचे थंयचे भाव ते म्हणटाले आमी सगळे फिशिंगाचेर जगता, तांकां फुडें कितें सगळी विलेजूच ते काबार जातली, 5 स्टार 4 स्टार मल्टी लेवल पार्किंग. सो तेणी आपणाचो निशेध मारलो, तेणी आपणाचे सगळे भावना आहा त्यो व्यक्त केल्यो थंय. आनी आमी रावता आतां सरकारा कडल्यान की एक आमकां आनी एक संदी दिवची वचपाक तेंच्या म्हऱ्यान आनी डिटेल आमची ऑब्जर्वेशनां आनी ऑब्जेक्शनां आसा ती मांडपाक. आनी दुसरें की हो प्रोजेक्ट रद्द करचो. You have to cancel this project because this project is not good for Goa and not good for Goans, neither it is good for the locals. कामुल्ली मुलावी सरकारी इस्कॉलाचे शिकोवपीणीन एका शिकप्याक सुमारा भायर मारलो तिचे आड कायद्यान पुलीस आनी शिक्षणेचे खातें उपाय घेतले म्हूण मुखेलमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें. शिकोवपी आपणाच्या गोच्यांचे अडचणीचो राग शिकप्याचेर काडटात काय असो मुखेलमंत्र्यान प्रश्न केलो. ताचें कावन्सिलींग करूंक कावन्सिलराची गरज आसा कशी दिसता, पूण आमी हें सोंसून घेवचें नात म्हूण मुखेलमंत्र्यान बुधवारा दीस कोपऱ्यांच्या माध्यमांक सांगलें. कितें अपडेट आतां भुरग्याचेर टिचराचेर कायद्यान कितें जी एक्शन जावपाक जाय पळय न्ही रे, ते एड्युकेशन डिपार्टमेंटूय घेतली आनी पुलीस डिपार्टमेंटूय घेतले. तुका सांगता खंयसरूच म्हणजे मात सुद्दां कायदो चुकचो ना. जर तिका म्हणजे पुलिशेन ज्या पद्दतीन भुरग्यांक मारल्या म्हणटा उपरांत तिका जर अरेस्ट बीन बाकीचो कितें तो प्रोसेस एके वटेंतल्यान सुरू जातलो आनी एवढेच्यान डिपार्टमेंटांतल्यान पयलीं तिका सस्पेन्शन आनी बाकीचो प्रोसेस. पयलीं सस्पेन्शन जावन मागीर इन्क्वायरी चालू जातली न्ही सर. पळय सस्पेन्शन आनी हे ते डिपार्टमेंट करतले. पुलीस त्या भुरग्याक मारल्या म्हणून तेंची कितें IPC सेक्शन लागता ती लायतली आनी तेज्या प्रमाणे जातलें. बट अशा पद्दतीन म्हणजे बरेचशे फावटी म्हाका दिसता टिचरी कश्यो भुरग्या कडेन अश्यो वागता त्योच म्हाका कळना. हालींच्या हालीं 3 इन्सिडंट्स जाल्ले. एकदां घरा कडले राग भुरग्यांचेर काडटा काय कितें अशें म्हाका दिसूंक लागलां आनी तांकांय बी कावन्सिलरांची आतां गरज आसा अशें दिसूंक लागलां. हांवें सेक्रेटरी एड्युकेशना कडेन उलयतालो की एकदां तेंचेय बी आतां आसता टिचरींचे, कारण हो पळोवंक गेलो जाल्यार कोणाचो तरी राग भुरग्याचेर ते काडला असो दिसता. म्हणून म्हाका दिसता हें योग्य न्ही आनी आमी टॉलरेट करूं शकना. सर हे फुडें जावचें न्हू म्हणून फुडें आनी कितें स्टेप घेतले फुडें तुमी? आतां त्या खातीर सांगलें न्ही तुका, म्हणजे आमी तांकां कितें आतां विचार करता, आमी तांकां अशा पद्दतीचो हे कित्याक इन्सिडंट जाला तेच्या फाटलो पयलीं स्टडी करता आनी तेच्या उपरांत आमी डिसिजन घेता. एक शिकोवपीण 4थीचे क्लासीन शिकप्याक आंगाक दाग उदेवन पर्यान मारलो हे घडणेक लागून आख्ख्या गोंयांक दोकोत बसलो. ते शिकोवपीणीचो गुन्यांव आसा जाल्यार तिका सस्पेंड कोत्तेले म्हूण चोरूय शिक्षणाच्या डायरेक्टरान आनी मुखेलमंत्र्यान उतर दिला. तोरी आसतना इस्कॉलांनी भुरग्यांचे सुरक्षे विशीं हुस्को उक्तायलो. शिक्षणाच्या खात्यान शिकोवपाचे सेवेचो नियाळ घेवपाची गरज आसा. हो प्रस्न हेराल्ड टीव्हीन साबार नागरिकांक विचारून घेतलेली मतां आयचे स्ट्रीट व्हॉयसीस कार्यावळींतल्यान तुमच्या मुखार मांडटा. The education department should ensure that every teacher gets a constant reminder that corporal punishment is banned. Knowing is one thing, but implementation is very important, and hence for behavioral change constant reminders are very very important. एका शिक्षिकेन एका प्रायमरी स्कुलाच्या भुरग्याक बेदाम मारहाण केली. जे शिक्षक म्हणून ज्या पेशार असतात तांकां भौतेक तांकां अनुभव नासतालो. शिक्षक हाचो अर्थ शिक्षक. शी म्हणजे शिस्तप्रिय, क्ष म्हणजे क्षमाशील आणि क म्हणजे कलाकार. अशा तरेचो जो शिक्षक असता तो खरेंच अर्थान शिक्षक ह्या पदाचेर फावो जाता. पूण आयज आमी पळयतात की जे शिक्षक आसात ते भुरग्यांक बेदाम मारहाण करतात. आतां जी गजाल गाजता, जो न्यूज गाजता तो म्हळ्यार स्टीलचे पट्टेन त्या भुरग्याक खंय बेदाम मारहाण केली, अक्षरशः ताच्या शरिरांतल्यान रक्तां येवपाक लागली. अशें जर शिक्षकांनी केलें जाल्यार हे भुरग्यां खातीर बरें नासतलें, तांच्या भविश्या खातीर बरें नासतलें. एकंदर भुरगे जे आसात ते स्कुलांत वचपाकय भिताले. आमच्या टायमार आमकां मारताले. आनी त्या वेळार एक कविता आसली,
छडी लागे छमछम विद्या ही घमघम, पूण अशें बेदाम मारण नसली तर शिस्त भुरग्यांक येवपाक जाय, शिस्तीन भुरग्यांनी वागपाक जाय अशें मारताले. शिक्षकांकय ते भुरगे आपलेच अशें दिसताले, कित्याक तर शाळा हे एक दुसरें घर म्हणटाले आनी ताका विद्या मंदिर म्हणटात. आनी गुरुजन आसतात ते पूजनीय असतात. आणि असे पूजनीय जर गुरुजन असतात, गुरुजी असतात वा टिचर्स असतात, बाई असतात, कोणी असो ती जर भुरग्यांक अशी मारतात जाल्यार भुरग्यांच्या मनात कायम स्वरुपी एक तरेचो भय उरतालो. म्हाका दिसता की अशा तरेचे शिक्षक नेमच्या पयलीं तांचो जो कॅरेक्टर सर्टिफिकेट आसा तो पळोवचो पडटालो, तांचे बॅकग्रावंड पळोवचे पडटाले. बेश्टीत वशिल्याची मनशां भरल्या उपरांत अशा तरेचे शिक्षक ज्या ठिकाणार आसूंक जायना त्या ठिकाणार पावतात आणि अशा तरेचे जे कृत्य घडटात. जी प्राथमीक शाळांनी भुरगीं शिकतात त्या भुरग्यांक कसल्याच प्रकारचे पनिशमेंट दिवपाचो कसलोच अधिकार, तसोच कायदेशीर अधिकार सुद्दां प्रायमरी टिचरांक ना हें तेंच्यांनी लक्षात घेवचें. आनी तशें जर ते करतात जाल्यार ती सगळ्यान व्हडली चूक आहा. ल्हान भुरग्यांचें जें वय आसता पळय त्या वयान तेंकां जे आत्मसात करपाक लागता गजाली त्यो खूब वेगळ्या प्रकारच्यो गजाली आसता. लक्षात दवरा, त्या भुरग्यांचो जो मेंदू आसा तो डेवलप जालेलो नसता आनी म्हणून ह्या वेळान त्या भुरग्यांक खरें म्हणजे टिचरांनी समजून घेवप हें गरजेचें आसता. तांकां बसवप, तांकां मायेन समजोवप हें गरजेचें आसता. तांकां पनिशमेंट करप हें बरोबर न्हू. आनी जर अश्यो टिचरी खंयसरय जर किंवा टिचर किंवा शिक्षक म्हण भुरग्यांक पनिशमेंट करत आसात, ऑफकोर्स गव्हर्मेंटान रिव्यू करपाक जाय. इतलेंच न्ही, सगळ्या टिचरांक ह्या बाबत सरकारान प्रशिक्षण दिवपाक जाय आनी तें प्रशिक्षण दिवप हें गरजेचें आसा अशें म्हाका दिसता. आजकाल जे पळय हे शैक्षणीक क्षेत्रांत जे पळय कितें आयकुपाक येता, शाळेंनी कितें चल्लां, म्हणजे ज्या शिक्षकांचो जर कितें पळय वागणूक आसा ती बरोबर ना. बरोबर ना म्हणजे कितें जालां, योग्य जाग्यार योग्य मनीस पावना. आजकाल वशिलो लावन हें लावन म्हणजे कोणा कडेन फावोर मागोन आपल्याक फक्त एक डिग्री आसा म्हणून काडटा आनी कोणी तरी एक जॉबाक एप्लिकेशन दिता. सो ते बाबत ताजी खरेंच ताका हें आसा, ताका इंट्रस्ट आसा भितर, ताका शिकोवपाची कला आसा, हें आसा, तें हाजो विचार कोण करना. तें फक्त कोणा मार्फत तरी आयलो म्हणून ताका हें दिवप, ताका सर्वीस दिवप जाता. हें बरोबर न्ही. शिक्षक म्हणटा आमचे वेळार कशें आशिल्लें, शिक्षकान जर आमचेर जर केन्ना एक फापड सुद्दां जर उडयलें आमकां कापस्ताद नाशिल्लें हें येवन घरा कडेन सांगपाक. कित्याक घरा कडेन जर आमी हें सांगत आशिल्लें आमकां आनी डबल मार, म्हणजे तुजी मिस्टेक आसल्यारूच तुका मार पडटलो, हें हो एक सिद्धांत आशिल्लो. आज ती परिस्थिती ना. आज प्रत्येक हो जो पळय विद्यार्थी आसा तो एक कायद्यान एक प्रोटेक्ट आसा, म्हणजे चिल्ड्रन्स एक्टा अंडर ताका प्रोटेक्शन मेळटा. म्हणजे ताजेर फाल्यां आवय बापूय सुद्दां हात घालपाक शकना. शिक्षक खंयचो, शिक्षकाचो प्रश्नूच ना हांगासर. इतले आज जे पळय बाल म्हणजे मायनर जे पळय आसा बिलो 18 इयर्स जितले पळय भुरगीं येता दे आर प्रोटेक्टेड टुडे. जे पळय स्कुलांनी जाता ह्या दिसांनी तो कॉर्पोरल पनिशमेंट, आनी कॉर्पोरल पनिशमेंट भारताक बॅन जाल्लो इन 2000. वी आर इन 2024. टिचरीक एक चरित्र आसपा जाय जे रोल मॉडेल, आनी टिचर म्हणटा ती मालकनी त्या भुरग्यांचो. टिचर इज ओनली फॅसिलिटेटर फॉर एड्युकेशन, फॉर लर्निंग. हो पळय इन्सिडंट रिसंट कितलेच इन्सिडंट जाले, जायत आसा. हो पळय इन्सिडंट रिसंटली कालच्यान रिपोर्ट जाता तो इन्सिडंट इट्स अ कंडेमनेबल ऑफेन्स. एक 9 वर्साच्या भुरग्याचेर चवथेक शिकता तो, ताका तूं इतली क्रुयली मारता, हा तुजी मानसीक स्थिती कितें तें दाखयता. आनी टिचराक असली जर क्रुयल मानसीक स्थिती आसा जाल्यार ती शिकोवपाक पावतली, पूण कितें शिकयतली? वायलन्स. भुरगो शिकतलो वायलन्स करपाक टिचरा कडल्यान, कारण हें पळय तिणें कलंक लायला त्या भुरग्याक, हें जो दाग दिला त्या भुरग्याक तो मनांतल्यान केन्नाय वचपाचो ना. आयतारा दीस सेतेंब्राचे पयलीर साल्वादोर दो मुंडो पंचायतीन ग्राम सभेन बोबाड जालो देखून
सरपंचान सभा बॉन केलेली ती आता ब्रिस्तारा दीस सप्टेंबराचे 5 वेळ जातली म्हूण पोरगोट केला. ब्रिस्तारा दीस जावपी हे जमातीन कायद्या आड दोंगर काततात ताचेर भासाभास जातली. ग्राम सभेचे विशय येवचे म्हूण टाल्लोले ते कुशीन दवरून मोदी भायले विशय हाडून विरोधी आसात ते मुखेल विशयातान पयस वचूंक सोदतात म्हूण गांवच्या सरपंचान सांगले. आमची 1 तारखेक ग्रामसभा आसली, ती अर्जंट जाल्ली आनी आमच्या गांवच्या लोकांनी इशू काडलेलो हिल कटिंगाचेर. तो आमी मागीर परतून ती ग्रामसभा 18 तारखेक दवरली आनी ती कंटिन्यू केली. आनी त्या ग्रामसभेक खूब लोक येयल्लो आमचो गांवांतलो आनी त्या ग्रामसभेक भायलोय लोक येयलो खूब आनी खूब बोबाळ जालो. आनी बोबाळ घालता घालता तांकां सांगलें हांवें फाटीं रावा तुमी, फुडें येवं नाका, जाग्यार बसा, एकटो उलयात. म्हाका उलोवंकूच दिना जाले. हे 4-4 10 जाण उलोवपाक लागले, म्हाज्या आंगार येवपाक लागले, फुडें येयले, आमच्या टेबला कडेन येयले. आमी भायलो जाण ते आमच्या आंगार येयले आनी म्हाका म्हणून लागले हांव उलयतलो. हांवें सांगलें तांकां तुमी चला, परतून चला, जाग्यार बसा, एकटो उलया. ते कशेंच उलयना जाले, बसना जाले. आनी हांवें सांगलें तांकां तुमी बसना न्हू, बसा म्हणून सांगलें. आनी मागीर हांवें कितें सांगलें तांकां आनी अजेंडार आमच्या अजेंडा नासतना ते दुसरे विशय काडपाक लागले. अजेंडा एके कडेन आनी ते क्वेश्चन करपाक लागले दुसरे. मागीर हांवें सांगलें पळय तुमी हें करूं नाका, एकलो जाग्यार बसा. हांव उठोन गेलें थंयसरलें आनी तांकां सांगलें जाग्यार बसा म्हणून, तरी जाग्यार बसना जाले ते. चवथीचे पोरबेक 2 दीस उरल्यात आसतना दाबोलीच्या 13व्या राजा गणेशाची मुर्ती 2 तासांच्या तालार आनी दिंडी काडून हाडली. दाबोलीचो राजा गणेशाची गोंयांतली आनीक एक व्हडली मुर्ती हाडून दोबाज्यान समारंभ करतात. इतल्या म्हणसर गोंयांत गणेशाच्यो मातयेच्यो मुर्त्यो करपाचो परंपरीक वावर चालू आसा. ताच्या मोतान आतांचे पिळगेक गणेशाच्यो मुर्ती तयार करपाचें मोन ना. ते विशीं तांणी हुस्को उक्तायला. Preparations for Ganesh Chaturthi, locally known as Tovat, are in full swing as Goans eagerly anticipate the most cherished festival of the year. The festival is celebrated with vibrant decorations, newly painted homes, and grand feasts featuring traditional delicacies. The 13th Dabolimcha Raja Ganesh idol was welcomed with a grand procession featuring dhol, tasha, and dindi, symbolizing unity and harmony, the true essence of Ganesh Chaturthi. Despite the festive spirit, artisans and idol makers have highlighted a worrisome trend, the younger generation's diminishing interest in the traditional art of clay idol making, a craft that has been a cornerstone of the festival's cultural heritage. पयलीं मातयेच्योच आमी मुर्ती करताले, मागीर मदीं प्लास्टराचे म्हणून जाले ते हे जाले आनी आतां प्लास्टराचे बंद जाले. आतां प्लास्टर केलाच, आतां सगळे मातयेच्योच मुर्ती, शाडू मातयेची, गोंयची माती वापरली, थिवीची माती वापरली, हांगा तुगेली बिचोलेची माती वापरली. अशें सगळे माती व्हरून मातयेचोय प्रकार हांवें पळयलो कितें म्हणटा तें. आतां फक्त बॉम्बे शाडू ही आसा जायना, ती बॉम्बे शाडू म्हणटात तिका, ती मॉडलिंग क्ले म्हणटात तिका आतां. पूण ती माती भावनगरची गुजराताक तयार जाता आनी गुजरातच्यान ती मुंबय येता, कळ्ळें. म्हणून ती मॉडलिंग आतां स्टॅच्यू जाता तेच मातयेच्या. आतां आमी गणपती ही व्यक्ती केली आसा. लोक दिता प्लास्टरचे काय म्हणटात आतां, सरप्रायज जातात. कित्याक हातून कांयच येना, कण ना. हातून कितें आसा भितर फातर ना काय ना, सामकी फिल्टर जाल्ली माती आनी ही माती हे करता. लोकांक ही मुर्ती आवडटात इतलें. आतां ह्या मातयेक घटसाण जाता जाय भितर आमी कातो घालतात. कित्याक लोकांक आतां मातयेची मुर्ती व्हड जाय पूण ल्हव जाय. आमी केन्ना मातयेक कातो घालना, गांवठी मातयेक केन्ना घालतना खाता आमी. पूण ह्या मातयेक कातो घालचो पडटा कित्याक माती कमी जावची, मुर्ती ल्हव जावची आनी लोकांक ती वेवस्थिशीर व्हरपाक पळयची. ह्या पद्दतीन आमी आनी हें करतात. पूण म्हजे कडेन जे आतां पळय कोणी कारागीर आयतात ते मातयेन हात घालून ते कातो घाल म्हणल्यार घालपाक तयार जाता. कित्याक आज खेडेगांवांत सुद्दां कोण कातो घालना पळयला न्हय. मये सारकेल्या पळयल्या, हांगा तुका बिचोली सारकेल्या पळयल्या, ह्या अर्दार पळयल्या, हरिमणा सारके खेडेगांवांत गणपती करतात. ते कातो केन्नाच घातिना पळयला, पूण हांव कातो घालता. 600 ते 650 गणपती तयार करतात आनी आमचे जवळ जवळ माशेलांनी गणपती व्हरतात. जवळ जवळ 150 सुमार गणपती माशेलान आमचे वतात. म्हणजे आमची चित्रकला ती आमची एक थंय एक ब्रांच आसा
थंयच्या लोकां खातीर. आनी तशेंच तुमकां गव्हर्मेंटा कडल्यान मानधन बीन कितें मेळटा? गव्हर्मेंटा कडेन आमचो डॅडी घेता सबसिडी, म्हणजे जवळ 250 गणपतीची ती सबसिडी मेळटा. पयलीं 100 आशिल्ली, आतां गव्हर्मेंटान वाडयल्या अशें म्हणून कळ्ळां, 200 रुपया कितें तरी. पूण हाजेर तुमकां कोता येता? ना, पूण कितें आसता आतां कांय आतां आमकां म्हणटकर आमची व्हडली चित्रशाळा आशिल्ल्या कारणान थोडे कितें बेनिफीट मेळटा, पूण त्या हातून हें जायना हरशीं. आमची म्हणजे मातयेचीच कॉस्ट कितलीशी आसता. पूण अशें बारीक आतां कोण तो 100 गणपती 200 गणपती करता पळय तांकां तांचो खूब लाभ मेळटा. आनी ही बरी गोश्ट सरकारान जी केल्या पळय ही बरी गोश्ट. कलाकार तातूंत कलाकार मुखार येता. ओके. तशेंच तुमी आर्ट एंड कल्चरान शिकयतात न्ही? आर्ट एंड कल्चरान काम करता. हय. सो तातूंत तुमकां भुरग्यांक कितें तुमी सांगपाक सोदतात? कशे तरेन तुमी हातून ही परंपरा मुखार दवरपाक? कलाकार जो आसता पळय तो एक गव्हर्मेंट सर्वंट म्हणून खंयची नोकरी करता तेणी अप टू 60 वर्सां पसून तो काम करपाक शकता. पूण जो कलाकार जो आसता पळय, फॉर एग्जाम्पल थिएटर म्हूण, म्युजीक, स्कल्पचर, फायन आर्टिस्ट, वो मरे पर्यंत रिटायर जायना. जो पर्यंत मरना तो पर्यंत तो काम करीत रावता. गणपतीचे कलाकार आसा पळय ते हळू कमी जायत गेल्या. कमी जायत म्हळ्यार कितें तूं हांगा आतां भुरगे आसा पळय शिक्षणाक चड म्हणजे तो फॉर एग्जाम्पल इंजिनियर, डॉक्टर हे, आनी ते डॉक्टर इंजिनियर जातकच ते चड करून गोंयांत उरनात. ते एक तर भायर एब्रॉड अशें फर्दर स्टडी खातीर शिकपा वता. आनी तेन्ना हळू हळू करून तांचो ओड आसता पळय ते ह्या कले पासून पयस वता. म्हणजे चड शिक्षणूय घेवप म्हणल्यारूय डिजएडवांटेज आसता कलाकाराक. म्हणजे अशी शिक्षण हें जायत पूण कलाकार चड शिकलो जाल्यार तो ऑटोमॅटीक बॉम्बे म्हूण आनी खंय भायर एब्रॉड फर्दर स्टडी खातीर वता. कित्याक हो सिजनल बिजनेस जाल्ल्या कारणान हांगा कलाकार मेळपाक वेरी डिफिकल्ट. अशें कोल्हापूर म्हूण बॉम्बे म्हूण ते कारखाने आसता. म्हणजे तांकां वर्सभर कितें तरी इनकम मेळटा म्हणून ते कामगार मेळटा. वर्सभर मेळटा न्ही. हांगा सिजनल आशिल्ल्या कारणान कामगार मेळना. आनी ते एक बाबा 2 म्हयन्या खातीर 6 म्हयन्या खातीर ना आपूण ती नोकरी सोडून हांगा कसो येतलो अशें म्हणटा. म्हणून ते कलाकार मेळपाक आनी कामगार मेळपाक वेरी डिफिकल्ट जाता गोंयांत तरी स्पेशली. आयच्या कोबरापुत्रांत इतलेंच. हेराल्ड टीव्ही कोबरापुत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं. ओदी कोबरा खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.